देख बरो दीस दिवन तुमकां सोमेस्तांक तुमी समकतात ती वाट नीट करा अशें तुमचे मोटकर पाय आड पडना जावं बगर ते साफ गूण जावं आनी तुमचे मदें विकाचें पाळपालें नाशें आनी ताच्या विकाचो वसो सगळे सभेंत विस्तार नाशें जागृत रावा. देवाची कृपा तुमचे मदें कोणाकच सुखाना जावं दी. सत्राय करा. वै भाव भयणीनो, आज आमी पळोवंक गेल्यार जेजू थंयसर साबाता दिसा शिकोवन दिता आसतना ताचो स्वंत लोक उलयता. हाका ही जाणवाय कयतां. ओ मोरयेचो पूत, एक सुतारी, जाकोबाचो जुजेचो जुदासो आनी सिमांसो हो भाव, म्हाज्या भयणी हांगासर आसात. हे सक्कड चिंतून ते सक्कड सावालां विचारूंक लागतात आनी जेजू क्रिस्ताक तांच्या बेविश्वासा वरवीं थंयसर कसलींच अजापां करूंक साध्य जावना. वै भाव भयणीनो, आज जेजू म्हणलें व्हडलें अद्भुत आमच्या भितर आमच्या आत्म्यांत जायचें जाल्यार ह्या संवसाराचें कुडीचें अद्भुत आमकां जावनूच आसा. ती कृपा म्हळ्यार नितिवंतां वयर अनितिवंतां वयर, बऱ्यां वयर खोट्यां वयर, पावस वताशें सूर्य उदेशें देव करनूच आसा. एकल्यांक ती कृपा साधारण सामान्य कृपा मेळनूच आसा. पूण भाव भयणीनो, आम्हा सर्वांक ती एक बरी म्हळ्यार ग्रेस्त कृपा देवातावन सर्गीतावन ती एक स्पेशल कृपा दवरल्या आनी ती एकल्यांनी अनुभव करीचे म्हणून बापाची खुशी जावन आसा. आनी ती कृपा कोण जावन आसा? पवित्रोत्म जावन आसा. कशें आमकां मेळटा? आमचे भितर तें व्हडलें एक अद्भुत जाता. बायलांनी अद्भुत, बायली अद्भुत आमकां देवा लागीं व्हरिनात, विश्वास आमचो वाडयनात, भावार्थ आमचो वाडयनात, बगर आमच्या भितर तें जावचें व्हडलें अद्भुत एका पातक्याचें परिवर्तन. ताचो आत्मो मेल्लो आत्मो जीव जावचो. लाजर कसो कोणा पावन थंयसर उठून आयलो, तशेंच आत्मीक रितीन आमचें मरण केदाळ आमचें मरण आसा म्हूण आमकां कळटा. त्या मात्र वैजाची आमकां गरज जाता. पिडेस्ताक मात्र वैजाची गरज आनी तो वैज जावन आसा जेजू क्रिस्त. आनी जेजू थंय बावार्थ दवरता आसतना आमचे भितर एक व्हडलें अद्भुत मेल्लो एकलो जीव जाता म्हणल्यार बरें. आदाम मेलो, आत्म्यान मेलो, पूण कुडीन तो जिवंत आसलो. पूण आम्हा सर्वां तें जिवंतपण कोणाय काडूंक जावना बगर जेजू क्रिस्ताक मात्र जालें. आनी जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ दवरल्या एकल्यांक व्हडलें आत्मीक अद्भुत जाता तें जावन आसा ती कृपा. तें ताचो आत्मो आमचे भितर निवास जाता आनी तो जीव आमचे थंय येता. हो जीव केदाळा आमचे भितर भरता ही कृपा आमकां अनुभव करूंक जाता. आनी हें नवें जावं आमचे भितर येता आनी नवें जावं आमचे थंय येता आसतना जेजू क्रिस्त आमकां परत जागयता. तुमच्या मतींत जायतीं सावालां येवंक पुरो, हें कशें तें कशें म्हणून खंयचेंय विकाचें पाळ तुमच्या मतींत येवंक सोडिनाकात, बगर तुमचीं मनां नितळ दवरा, ती निर्मळ दवरा, देवाच्या उतरांत ती निर्मळ दवरा. जर तर जेजू क्रिस्ता थंय बावार्थ केवल संवसारा पासत मात्र तुवें दवरलाय जाल्यार तुजें तितलो निर्भाग्य कोणी ना म्हणटा जेजू क्रिस्त. आमी ह्या संवसारा पासत न्ही बगर सस्नीक जिविता पासत आमी वावरूंक आसा. आनी सस्नीक जिविता पासत आमी वावरतना जर तर आमचे पाय जर तर आड पडल्यात जाल्यार, मोडकर जाल्यात जाल्यार परत वाट नीट करा म्हणटा. एक घडये कशें स्नानीक जुवोवनी तेंच सांगलें, वाट नीट करा, वाट नीट करा. कशें? बावार्थाची वाट नीट जावं दी. बावार्थाची वाट नीट आसा पूण हांवें धरलेली वाट फाटीं परतूंक पश्चाताप बगून फाटीं ये म्हणटा जेजू थंय मात्र तुका सस्नीक जिवीत. आमेन.